후반이야 바팍 부탁하면 가연 구르니야 대화 모가까야 토로 후반이야 바팍 부탁하면 가연 구르니야 대화 모가까야 대화 후도라이고 जीवित बापाक पेटोम सोगली एकटाय सायात देवा मोगा काया देवा हुतोरायकू जीवित बापाक पेटोम सोगली एकटाय सायात देवा मोगा काया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्याची जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसू मोगच्या बाबा भणीनो आयज आमी भोव पवित्र त्रित्वेची दोबाचीक परब आमी करता आनी परब करतना बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक दिनवासुया आर्गां दिवया ते एक जाण पूण एकूच देव आयज पवित्र त्रित्वेची दोबाचीक परब करतना आमी हे पवित्र त्रित्वेचेर नियाड करून दुबाविरेत आमी जायते फावटी नियाड करता आनी पवित्रित्वेत सगळास करता पूण ताचे सारकेलें जिवीत जिवंक ह्या मिसांत आमकां देवाचो आदार मागुया मोगान एकवटान जिवंक जें पवित्र त्रित्वी करता आनी जें आमी अणभवलां तेंच आमी जिवंक ह्या मिसांत आमकां कृपा मागुया ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना आमी मागुया जायतीं आमचीं भाव भयणां पिडेंत आसात कश्टवतात कितलीं जाणां आमचीं भाव भयणां मरून गेल्यात तांची घोराबे दुखांत आसात आमचे वॉयज आमचे नर्सी आमचे जे फ्रंट लायन वर्कर्स आसात ते जायते वावुरतात जायते आमचे नॉन गव्हर्मेंटल ऑर्गनायजेशन्स ह्यो फुडें सरल्यात आनी हातूंतलीं भाव भयणां जायती सेवा दितात आमचे पवित्र सुबेन हे बाबतींत कोवीड पिडेक लागूनय जायतो वावर केला सगळ्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागतना पिडेस्तांक आमी पेकोवणी मागुया तशेंच आमच्यो दुसऱ्योय गरजो देवाच्या हातान आमी घालुया आयज जी कोण आपलो जल्माचो दीस मनयतात कसल्याय दिसाचो जावं लग्नेक दिसाचो उगडास करतात हें सगळें देवाच्या हातान आमी घालुया आनी दिनवासनेच्या मनान ह्या मिसांत वांटो घेवया आनी पवित्र भेटेन फावो ते परी वांटो घेवंक ह्या वेळार आमच्या चुकीचो उगडास करून बोगसणें मागुया सगळीं बरोबर म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो सगळें उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध हे पसत बागेवन सदांच सांगवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन Kyrie eleison Kyrie eleison Christe eleison Christe
eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Moima deva Unsorgi anishanti tachahishtan sosahari Sorvesvora deva Sorgi charaya Sorpodvedar deva Deva baba Ami tukan namaskar kortam Ami tukatin vahasa Tuja tor vojbova paso, ami tukha vakanta. Moima deva, unsorgi anishanti tacha ishtak sosahari. Sumia Jesu Christo, Bapa ekliați puto, Sumia deva devaci sheli, Tu so sarace, Pap kahatai, Amci kahakut kor. Tu Bapa Cahus viat boslai, amce magne aikun che, moima deva, unsurgi anishanti, tacha ishtan sosahari, kityak povitratmya sangati, Deva Bapa ce moime Jesu Christo. Eklos tu povitr, eklos tu Ishvor, eklos tu Pormeshvor. Moima devak, unsorgi anishanti tacha ishtak sosahari. प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, तुझ्या ओकोंडीत जिवितांत आमी भाग घेवच्याक तुवें तुज्या सासणीक सोबदाक आनी पवित्र करणाऱ्या आत्म्याक संवसारांत धाडून तुजो विचित्र गूट मनशांक उगडापो केलोय. खरो बावाड तुवें आमकां उचारूंक दिलाय, देखून सासणीक त्रित्वेचो प्रताप आमी गायता आनी तिचे सुक्तेच्या पोरजोडीत करण्यांनी तिचें एकपण ओळखून तुमकां तेगाय जाणांक एका देवाक कालतेपणी आमी पोरनिपाट करता. सगळ्या कडसांत तुमची मोहिमा वाखणटा आनी आमची बोजोण तुमकां मानव म्हूण मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकमणान जियेता आनी राजूच चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. दुसरे सुमूर्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. मोइजेसान पोरचे कडेन उलोवन म्हणलें, देवान प्रितुमेवर मनशाक रोचला, तो दीस थावन आयज पर्यंत तुजी आदी सोडून गेल्यात त्या काला लागीं अशें विचार. अंत्रोलाचेर एके शिमे थावन ते दुसरे शिमे पर्यंत येदी व्हडली वस्त घडल्या जायत, वो घडल्या म्हूण कोणें आयकलां तरी? पोरचेन आयकलें आनी आयकून ती जिवी उरली. खंयचोय देव खोस धाडून अजपां विस्मितां करून झुजां मांडून आपलो पदवेदार हात आनी बोलीस बावलो उबारून व्हड भिरांत दाखोवन दुसऱ्या राष्ट्रां मदें आपणाक एक राष्ट्र विंचून काडूंक फुडें सरला जायत. हें सगलें सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमच्या दोल्या मुखार इजिप्तान तुमचे खातीर केलां. तर आयच्या दिसा हें आयकून घेयात आनी तुमच्या काळजांत सांबाळून दवरात. उंच स्वर्गार आनी खाला संवसारांत
सोर्वेस्पोर एकलोच देव. ताचे भायर दुसरो कोण ना. तुमकां बरें जावचे खातीर आनी तुमचे फाटल्यान तुमच्या भुरग्यांक बरेंपण मेळचे खातीर आनी सोर्वेस्पोर देव तुमकां दितलो त्या देसांत सदांच तुमी जिवोवचे खातीर आयज हांव तुमकां त्यो ताच्यो आज्ञा आनी कायदे सांबाळात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जी पोरसा देवान विंचून काडल्या ती खरेंच भागी. जी पोरसा देवान विंचून काडल्या ती खरेंच भागी. सोर्वेस्पोराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताचीं कर्तुत्वां विस्वाशीपणाची. नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सोर्वेस्पोराचे प्रितीन संवसारू पोट भरला. जी पोरसा देवान विंचून काडल्या ती खरेंच भागी. सोर्वेस्पोराच्या उतराक मळब घडोवन आयला. ताच्या तोंडांतल्या सुस्कारान अंतरोळाची सगळीं लस्करां उपजोल्यांत. हेकाच उतरान ताणें सगळें रोचलां. ताणें हुकूम घालो आनी आसा तें सगळें वरतून आयलें. जी पोरसा देवान विंचून काडल्या ती खरेंच भागी. सोर्वेस्पोराची कोण भक्ती करतात ताच्या माये मोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात तसल्या मनशाचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो. तोच तांकां दुकोळाच्या काळार दाणो दितलो. जी पोरसा देवान विंचून काडल्या ती खरेंच भागी. आमचो आत्मो सोर्वेस्पोराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां दारना राखण ना. जसो तुजेर आमचो विस्वास सोर्वेस्पोरा तशी आमचेर देवू तुजी प्रीती. जी पोरसा देवान विंचून काडल्या ती खरेंच भागी. भाग्यवंत पावलोन रोमकाराक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, देवाचो आत्मो चलयता तितली देवाची भुरगीं. तुमकां आनीक एक पावटी भिरांतीन भरता तसलो गुलामपणाचो आत्मो तुमी घेवंक ना. तुमी घेतला
तो तुमकां देवाची आपणायलोली भुरगीं करता तो आत्मो. तो आत्मो आबा मोनगे बापा असो उलो मारूंक तांक दिता. आनी अशें आमी देवाची भुरगीं म्हणून आत्मो आमच्या आत्म्या बराबर आपणाकूच गवाय दिता. म्हणटोच आमी भुरगीं जाल्यार आमी दाजी जाता. होय, दाजी देवाची आनी दायजी भाव भयणी क्रिस्ताची. त्याचे बरोबर मोमेवण जातलो जाल्यार त्याचे बरोबर आमी कोश्ट मात सोसूंक जाय. देवाचे उतरे. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आसा, जसो असलो आनी जसो येतलो त्या देवाक. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोडे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. इकराशीस गालिलियाक जेसून आपणाक मेळूंक नेमलोल्या दोंगरार गेले. ताका पडना फुडें ते ताच्या पांयां पडले, तरी तांतले थोडे दुबावले. जेजून फुडें सरून म्हळें, स्वर्गार आनी संवसारार देवान म्हाका सगळी पदवी दिल्या. म्हणटोच तुमी वचात आनी हांवें तुमकां आज्ञा दिल्या तितल्योय सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोवन तांकां म्हजें शिस करात. आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दियात. आनी सदांकाल ओय संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज आमी भोव पवित्र त्रित्वेची दोबाजीक परब करता. आनी अशें म्हणटा आसतना हांव म्हज्याच जिवितांत तर हांव नदर मारीत जाल्यार जेजूचो पाटलावदार कसो, म्हणून यादनीक कसो म्हण जेजूचो पाटलावदार कसो, जें जेजून शिकयलां तें जायते पावटीच्या जिवितांतल्यान हें जिवंक म्हजो प्रयत्न. आनी तेच बरोबर पवित्र त्रित्वेचो कितलेच पावटी दर दिसा उगडास करता. आमी जाणो आमचो दीस, आमी आमचेरूच नदर मारल्यार आमचो दीस आमी सुरू करता बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी हे भाशेन. आमचो दीस आमी सोंपयता हेच भाशेन, बापाक, पुताक, पवित्र आत्म्याक उलो मारून तांकां मोहिमा दिवन. आनी आमी दिसांतल्यान जायते पावटी आमी करता. मिसाची भेट आमी हेच भाशेन सुरू केल्या, बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक उलो मारून. आनी आमी जावं जेवताना, जावं तीर्थ करतना, आमचें खासगी मागणें करतना हे भोव पवित्र त्रित्वेचो आमी उगडास करता. भोव पवित्र त्रित्वेच्याच नांवान कितल्या जाणांक यादनीकांनी बोगसणें दिलां आनी बोगसणें दीत आसात. आनी हांव तुका तुजीं पातकां बोगसिता बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. हांव तुका तेच भाशेन दुसरो संस्कार बातिस्माचो, हांव तुका पवित्र स्नान दिता बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे. कितल्या लाखांनी भुरग्यांक, भाव भयणांक ह्यो बावतिस्माचो संस्कार दिला, प्राचीत संस्कार दिला. आनी कितले संस्कार दिला. पवित्र त्रित्वेचें नांव आमी काडटा. आमी जेन्ना आमी आमच्याच
आंगार कुडीर ही खुणा करता हांव बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, तेन्ना आमी ती सारकी करूंक गरजेची. आमचो आतांचो पाप साहेब आपल्या उलोवपान जावं अशे युट्यूबाचेर लोक मेवतात जे व्हिडिओ आसात आनी ताची शिकवण अशी, जेन्ना आमी कुर्साची कुरो बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे आमच्याच आंगार आमी काडटा, कुडीर काडटा, ही खुणा करता, तेन्ना आमी ती सारकी करूंक गरजेची. सारकीच बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी हे भाशेन. पूण आमी जायते फावटी पळयलां, असलो अणभव म्हाका आसा, कोणी हांवूय जायते फावटी चुकलां, जायते फावटी आमी हे भाशेन करता. थोडे म्हाका उगडास आसा, म्हजे कॉलेजीन एकलो इश्ट आसलो, आमी खंयसर फुटबॉल खेळतना लागून आमी फुटबॉल खेळटाना मागणें करताले तेन्ना ग्रावंडाचेर तो हे भाशेन करतालो, हे भाशेन. आनी ताका लागून आमी ही खुणा जी आमच्या आंगार करता, पवित्रित्वेक नोमान करता, ही खुणा करून तेन्ना सारकी करूंक गरजेची. आनी हेंच आमच्या भुरग्यांक आमी सारकें शिकोवंक गरजेचें अशें आमचो पाप साहेब म्हणटा. मोगाच्या भावा भयणीनो, ट्रिनिटी इज नॉट अ वेग आयडिया इन द क्लाउड्स अशें एकलो बरोवपी म्हणटा. पवित्रित्वेचेर नियाड करप ओ चिंतप हे बेश्टी कांयच्या कांय कल्पना न्हय, सादी कल्पना न्हय, तातूंत जाय तो समज आसा. आनी आमकां हें सारकें समजचें ना म्हूण आमी जाणो भाग्यवंत आगोस्तिनाचीच तर आमी देख घेतली, जो पवित्रित्वेक समजूंक प्रयत्न करतालो, ताचे लागीं घडोंक ना आनी आमचे लागीं घडचें ना. आनी म्हजेय लागीं हाचेर व्हडलोशें सारकें आमटालो, सारकें बरें प्रवचन करूंक, सारकेंच व्हेरी गूड रिफ्लेक्शन ऑन द होली ट्रिनिटी वील बी व्हेरी डिफिकल्ट. दीस इज अ मिस्ट्री. पूण आमी जें आमकां पवित्र पुस्तकान मेवता ताचेर आमी नियाळ आमी करुया. जें आमकां जेजून सांगलां तें आमी ओडकून घेवया. आमी पयल्या वाचपान आमी आयकलां दुसरे सुमोरदीच्या पुस्तकांतलें वाचप. आनी अशें थंयसर म्हणलें, मोइजेसान पोरचे कडेन उलोवन म्हणें, देवान प्रितुमेर मनशाक रचलो, तो दीस तावन आज पर्यंत तुजे आदीन सरून गेल्यान त्या काळा हे भाशेन मोजेस उलयता. देवाची खबर करता, देवाची. आनी मुखार तांकां सर्वेस्पूर उंच स्वर्गार आनी खाला संवसारांत सर्वेस्पूर एकलोच देव, तो रचणार तो एकलोच देव हाची खबर करता, देवाची खबर करता, देवाची. आमी भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिठींतलें वाचप जें आयकलां तातूंत आत्म्याची खबर मेवता. देवाचो आत्मो चलयता तितलीं देवाची भुरगीं. आमकां देवाचो आत्मो चलयता आनी ताका लागून आमी देवाची भुरगीं. आनी आब्बा म्हणोन ओ जेजू सोडवणदार म्हणोन हें कोण आमकां शिकयता? पवित्र आत्मो. पवित्र आत्मो हें भाग्यवंत पावलो रोमकारांक बरोवन उगडास करता, पवित्र आत्म्याची खबर करता. जेजू शुभ वर्तमानान आमी पळयलां, शुभ वर्तमान शीस 11 शीस गालिल्याक जेजून आपणाक मेळूंक नेमलोल्या दोंगरार गेले आनी थंयसर तांकां जेजू सांगता, हांवें ज्यो तुमकां आज्ञा शिकयल्यात ते सगळ्यांक शिकयात, सगळ्यांक म्हजे शीस करात आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दियात. बापाचो उगडास करता, पुताचो उगडास करता, पवित्र आत्म्याचो उगडास करता. आमी जुवांच्या शुभ वर्तमानांत तर वचत आनी ते वाचीत, थंयसर जेजू आमी जेजू ह्या बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो उगडास करतात तें थंयसर बरयलोलें आमकां मेळटा. जेजून जी शिकवण आमकां दिल्या ती आमी मानून घेता. जेजू म्हणटा हांव वाट, सोत आनी जिवीत हें आमी मानून घेता. जेजू म्हणटा हांव स्वर्गार्थान देंवलोलो उंडो हें आमी मानून घेता. आनी ताकाच लागून जें जेजून पवित्रित्वेचेर सांगलोलें आसा तें आमी मानून घेवंक गरजेचें. आमच्या मनांत घुसपागोंदळ करपाची गरज ना, घोडी आमकां समजचें ना आनी दुबावबेरेच समजचें ना हो पवित्रित्वेचो गूट. पूण जें जेजून सांगलां जुवांच्या 10व्या आवेस्वरान जेजू म्हणटा हांव आनी बाप एक. जुवांच्या 15व्या आवेस्वरान जेजू म्हणटा हांवें तुमकां पवित्र आत्मा बसयता, आय प्रॉमिस यू द गिफ्ट ऑफ द होली स्पिरीट. मागीर जुवांच्या 16व्या आवेस्वरान जेजू म्हणटा हांव तर वचचो ना जाल्यार तो शारोती तुमकां येवचो ना, पवित्र आत्म्याची खबर करता. जुवांच्या 17व्या आवेस्वरान जेजू बापा लागीं मागणें करता, बापा लागीं उलयता, आपले बसत मागता, शिसा बसत मागता. आनी हें आमकां थंयसर
तेगाय जाणांची त्री एका देवाची खबर केल्ली आमकां मेवता. मोगाच्या भाव भयणो, आमचो पाप साहेब लावदातो सी ह्या जे पर्यावरणाचेर लक्ष घालून बरयल्लें आसा तातूंत तो अशें बरयता. The Father is the ultimate source of everything, the loving and self-communicating foundation of all that exists. The Son, his reflection, through whom all things were created, united himself to this earth when he was formed in the womb of Mary. The Spirit, infinite bond of love, is intimately present at the very heart of the universe, inspiring and bringing new pathways. The world was created by three persons acting as a single divine principle, but each one of them performed this common work in accordance with his own personal property. Consequently, when we contemplate with wonder the universe in all its grandeur and beauty, we must praise the whole Trinity. पवित्रित्वेचो उगडास करता. आनी हें म्हणटा तो, यू कॅन सी द ट्रिनिटी इन द क्रिएशन. आमी म्हणटा देव रचणार, जेजू सोडवणार, पवित्र आत्मा पवित्र करणार, तेन्ना आमचो कायदो जाता आमी ताचे सारकेलें जिवीत जिवंक. जे भाशेन तांचे मदें एकवट आसा तसलें एकवटाचें जिवीत जिवंक गरजेचें. जे भाशेन तांचे मदें मोग आसा तसलो मोग आमचे मदें आसूंक गरजेचो. एकलो बरोवपी अशें म्हणटा, लायफ ऑफ होली ट्रिनिटी मस्ट बी सीन इन क्रिस्टियन लायफ. लायफ ऑफ द होली ट्रिनिटी मस्ट बी सीन इन क्रिस्टियन लायफ. जें आमी आमच्या देवा कडेन, जेजू कडेन आनी पवित्रिते कडेन जें अणभवता तसलें जिवीत, जें ताचें आमी जिवीत पळयता तसलें आमचें जिवीत आमच्या जिवितांत दिसूंक गरजेचें. देव रचणार आमी म्हणटा, आमी रचनेचो सांबाळ करूंक गरजेचो. जेजू सोडवणार, आमी जे भाशेन जेजून कितल्या सोडवण केली, खुर्सार मेलो, ते भाशेन आमी करूंक गरजेचें. आमी जे आत्मे देवातावन पयस उत्तात तांकां लागीं हाडूंक गरजेचें. पवित्र आत्मा पवित्र करणार, सँक्टिफायर, ते भाशेन आमी पवित्र जिवीत जिवंक, दुसऱ्यांचें जिवीत पवित्र करूंक आमी वावरूंक गरजेचें. तशेंच आनी एकलो बरोवपी अशें म्हणटा, चर्च मस्ट लीव द लायफ ऑफ द होली ट्रिनिटी. आमी पवित्र सभेचे वांगडी, तर आमी पवित्र त्रित्वेचें जिवीत जिवंक आमी आमचो प्रयत्न करुया. मोगाचें, एकवटाचें, सोंसणिकायेचें, दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान भरलेलें असलें जिवीत जिवंक आयज आमकां ह्या मिसांत करपा मागुया. आनी जेजू सांगता ती आज्ञा आमी पळय, वचात सगळ्या संवसाराक, सगल्यांक म्हजें शीस करात, बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां हे भाशेन तांकां पवित्र स्नान दियात आनी तांकां सगल्यांक लागीं हाडात. सगळीं उबी रावया. आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सत्मानता देवाक, सर पदवीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी संभवलो, अंकवार मरियेंतावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल तांणी कोश सोंसले, ताका खुर्सार जळलो, तो मेलो आनी ताका निखी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गोरसो देवाच्या हातान घालून आमी देवाचो आदार आमकां मागुया. आमचो जबाब जातलो, जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका.
पवित्र सोबेच्या फुडारांनी आपले खोशेचो बाबाट एकाच आनी त्रिएक देवाचेर तीर करून वावरूंक देवा लागीं ताका कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. राजकारभार चलयतल्यानी कसलोच भेट वेगळो करिना जावं पडटेन जाल्यार गरजेवंतांक फावो तें लक्ष दिवन सगळ्यांच्या आरोग्य आनी बरेपणां पासत वावरूंक तांकां दैवीक उजवाड मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. दर एका क्रिस्ती फिरगोजेचेर आनी समुदायाचेर आशिर्वाद पडूंक सगळ्या वांगड्यांक मोदें एकवट आनी मोग वाडूंक दुस्मानकाय आनी वेगळोचार पयस जावन भोव पवित्रित्वेची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. कोविड महामारीक लागून सबार गोरब्यांचेर दूख आयलोलें आसा. जायतीं जाणां कोश त्रास भोगतात. तर असल्या दुखान पडलेल्या गोरब्यांक बुजवण आनी जिविताक फुडो करूंक आदार आनी काळजीदारपण दी म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. पिडेवंतांक फावो तो इलाज दिवंक दुसऱ्यांक सुरक्षीत सांबाळूंक आनी भलायके बाबतीन गरज ती बूद दिवंक जायतीं आमचीं भाव भयणी जावं तीं वॉयस नर्सी पुलीस आंबुलन्स चलोवपी साफ सफाई करपी वॉलंटियर्स आदी बारीक वावुरतात. तर तांकां शुभां कृपेन आनी गोठायेन बोर म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. थोड्यो घडयो ओगेपणान सारुया आनी आमची खासगी मागणी त्रिएक देवा मुखार दवरुया. मोगडा बाप्पा, आमच्यो गोरसो तुज्या हातान आमी घातल्यात, तुजे मुखार आमी दवरल्यात. एका देवाक आमी दिनवासतना आमच्यो गोरसो तुज्या हातान घालतना आमची मागणी आयक म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. यादनीक वेदी तयार करता आसतना आमी गायन करुया नंबर C39. हुंड्या आनी सोर्या बोरी तुका पापांनी रंतोरी आमकां दिता जेजू बोरी आमकां दिता जेजू बोरी. बापा आमची किरकोळ दाना जेजूचे मास्रो कोत जावं दी. सगळ्यांक आमकां भुरग्यांक तुज्या जेजू सदां चिकटून रावं दी. बापा आमची किरकोळ दाना जेजूचे मास्रो कोत जावं दी. सगळ्यांक आमकां भुरग्यांक तुज्या जेजू सदां चिकटून रावं दी. मोच्या बाबा भयणीनो, मोच्यांनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावन मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेश्वर मानून घेवं.
सर्वेस्परा आमच्या देवा, बावार्थान आनी मोगान पवित्र रित्वेचें नांव उच्चारून तुका भेटयता ती आमचे सेवेची देणी पवित्र कर आनी ताचे वरवीं आमीच तुका सदां ओंपलोलें बलिदान जावंक निर्मी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आमची काळसा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या एकल्याच पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं एकूच देव, एकलोच सर्वेस्पर. पूण तुमी एकूच देव आसतना एकूच जोड न्हय, बगोर एकाच देव सैमाचे तेग जोड. तुवें उगडापो करून दाखयलोलो हो तुजे मोहिमेचो गूट आमी तीर बावार्थान सोत मानता आनी तुज्या पुताची तशीच पवित्र आत्म्याची तीच अंतर नासलोली मोहिमा खालतेपणी ओळखता. खऱ्या आनी सासणाच्या देवा, एक एकल्या जोडाचो विशेष गुण आनी तेगांयचें एकूच सैम आनी सोम सारकी मोहिमा वंदून तुका आमी पोरनिपाट करता. हीच मोहिमा वाखाणून देवदूत आनी सर्गीचे दोलबार एकाच तळ्यान तुजें किर्तन निरंतरी गायतात. Pavitr, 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 dolbaraco सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार बोल्ल्याक तुझ्या वैभवान उसर्गी तुका सोयसो. सर्वेस्पराचे नावी एका ताकासूय उसर्गी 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 तुका सोयसो. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनच्या पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट पोरगोठुया. सोम्या जेजू तुझें मरण आमी समरमता. तुझें पुनर्जीवनपण आमी परगट्टा. तुझ्या हेण्याक आमी रेखता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कांस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुवेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भगिन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर.
तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागतां. अंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्योन झुजे तिचे पोती सांगाती, भाग्योंत दोन दुतां आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोरपोदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक मोहिमा दितना आमी आदार मागुया. सदांच तांकां मोहिमा दिवं आनी जे भाशेन तांचें जिवीत आमी चाकून जाणाव, अणभवून जाणाव, वाचून जाणाव, शुभ वर्तमानान उदीक करून तें जिवंक आमकां कृपा मागून म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवो, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळिये, संसाराचे पाप काटेले, आमची काकूत कोर, काकूत कोर, काकूत कोर. देवाचे शेळिये, संसाराचे पाप काटेले, आमची काकूत कोर, काकूत कोर, काकूत कोर. देवाचे शेळिये, संसाराचे पाप काटेले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या चवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमच्या मोगाळ जेजूक बापा आनी पवित्र आत्म्या बरोबर दिन वाचुया. ह्या ताच्या वर्त्या देण्या पासत, आपल्या मासा रोगता पासत गायन करुया. नंबर E14, 4थो श्लोक. E14. जिव्या देवाक वाकंठा, सगळ्या काळसांदीन वाचता.
जिव्या देवाक वाकंठ सगळ्या काळजांदीन वाचता त्रिएक देवाक भोक्तीपणान तोकली बागावन गायतात नोमान निरंतरी सर्वेस्पराक वैभव महिमा सासनां सासना जिव्या देवाक वाकंठ सगळ्या काळजांदीन वाचता जिव्या देवाक वाकंठ सगळ्या काळजांदीन वाचता जेजूचें आसने आमी ह्या वेळार बघुया जरी साक्रामेंताच्या रुपान जेजूक आमी घेवंक शकना त्याच जेजूचें आसने त्याच बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याची शक्ती आमी बघुया आनी जेजूक मागणी करुया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थुया सर्व पदवेदार देवा आमच्या बापा ह्या दोबाचीक परबे दिसा तुका तुज्या पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमच्या एका देवाक बावार्थान पोरनिपाट करून ह्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला तुमच्या जिवान ओदीक ओदीक आमकां बोर आनी तुमच्या मोगान आमा समेस्तांक सुपूर्णायेन एक कर एपुरी ह्या संवसारांत बावार्थान चलतना आनी शेकी स्वर्गार तुमकां रूप रूप पडयतना सगळें आमचें जिवीत भोव पवित्रित्वेची निरंतर दिनवासनी आनी वाखाणणी जावं म्हूण मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं तुमचे सवें आनी आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार मारयेक आमच्या मोगाल आवयक पाप साहेब फ्रांसिस्काचे मागणे ओ माये खुणा सोडवणेची आनी बोरवासाची कशी तूं आमच्या रस्त्यार सदांच चकचकताय जे परी तुजो बावाट गोड धरून खुर्सा मोली जेजूच्या कोश्टांनी तुवें वांटो घेतलोय पिरेस्तांचे भलायकेचे माये तेच परी आमी आमकांच तुज्या हातांत घालता मोगाल माये आमकां कित्याची गरज ती तूं जाणय आनी तूं आमकां दितोलीच म्हूण आमकां खात्री आसा गालिल्याच्या काना गांवांत जाल्ले परी हे तपासणेचो वेळ सोंपतोच आमी नव्यान संतोशान आनी खुशालकायेन तुजेशी परत येवंक आमकां आदार दी देवीक मोगाचे माये बापाचे कुशेक राजी जावंक आनी जेजून सांगलां तशें करूंक ताणें आपणाचेर आमचें दूख आनी कोश्ट घेतले तेच परी खुर्सा उदेशी पुनर्जिवंतपणाक आमी पावूंक आमेन तुजे राखणे काल आमी आसरो सोदता देवाची बागयंत माये
आमच्या मागण्यांक पोरो घाली नाकाय, पूण मोहिमेवंत आनी बागीवंत मारये सगल्या वायटा विघ्नांतली आमकां निवार. ह्या मिसाच्या शेवटाक सायबिणीचो आदार मागून आमी गायन करुया नंबर T48. संसाराची तुगे राणी, आमी तुझी किरकोळ भुरगी, आमच्या गांवचे शारो तिनी, आयके खालती विणोनी, सोर वायटांतली सोर विघ्नांतली निवार माये सुलोकिनी. गावांत आमच्या घरघरांनी कोर शांतीची आमची जिणी, सोर वायटांतली सोर विघ्नांतली निवार माये सुलोकिनी. गावांत आमच्या गोरगोरांनी कोर शांतीची आमची जिणी.